घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा त्या देवाक आज सारखा दिता आसतना एक अपूर्वाची उतार जेजू म्हणटा गे आमकां जॉन चॅप्टर 14:1. तुम्ही कणवळचे नाही, देवाचेर विस्वास दवरा, म्हजेरय विस्वास दवरा. विस्वासा विशयान जेजू ह्या सकाळच्या वेळार आमकां म्हणटा तुम्ही कणवळ नाका, देदस्पर जायनाका, गावचे नाका. कित्याक आज देवाचेर विस्वास दवरा. देवाचेर विस्वास दवर कोणी निराश जाल्लो ना. देवाचेर विस्वास दवरलो कोणी कश्टाक सांपडलो ना. देवाचेर विस्वास दवरलो निराशपणाक कोणी सांपडोंक पडोंक ना. आज उतार म्हणटा की देवाचेर विस्वास दवरा, म्हजेरय विस्वास दवरा. जेजू म्हणटा परतून पळया सिराकाच्या पुस्तकान 2:8 वेळ म्हणटा सिराक चॅप्टर 2:8 सर्वेस प्रभ्यातले न्हू ताचेर विस्वास दवरा, ताचेर विस्वास दवरा. हे सकाळचेर ते देवाचेर विस्वास दवरा. देवाच्या भायर आमच्यान कितेंच करूंक जायना. जावं फ्रो आमी जायते शिकल्याव, जायते उद्यार आसा, इवन जायते आमची चिंतना आसा, म्हज्यान जाता जायना. सगळे रस्त्यां ताणे तो आमकां चलोवन व्हरता, तो आमकां आदार दिता. ह्या सोमाराच्या दिसा आमी आमचे जिबी सुमेचे ते समर्पीत करता आसतना सगळो हप्तो आमकां काडूंक आसा. सगळो हप्तो तुमकां कळीत आसा ह्या दिसा वदाळान खंय खंय कितें जावन आसा. रोड एक्सिडेंटान कितले लोक मरून आसा. बरी आसली म्हूण 7 हॉस्पिटल एडमीट जावन आसात. कितें जाता कितें वेता आमकां कोणाक कळीत ना. जाल्यार आमकां राखचें त्या देवान, आमकां सांबाळचें त्या देवान. कितले तुमी ते युट्यूबान जावं दी, इवन टीव्हीन पळयलें कितली अवघडा, अनाहुता, पिडा, कश्ट म्हज्या मोगाचे न्हू. तांतूंत लावन देवान तुका आनी म्हाका राखला न्हय गी. तांतूंत लावन त्या देवान म्हाका आनी तुका सांबाळला न्हय गी. आज त्या खातीर त्या देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरा. कित्याक तूं भायर भितर वेता आसतना तो तुका राखतालो आनी सांबाळटालो.
सगळो हप्तो त्या देवाच्या हातांत सरेंडर करा. म्हणटा की सिराक चॅप्टर 2:8 पळा. सर्वेस प्रभ्यातले न्हू ताचेर विस्वास दवरा आनी तुमचें इनाम तुमकां सुखचें ना. तुमचें इनाम तुमकां सुखचेंच ना. विस्वास दवरल्या द्वारे हर एक कश्टांतून देव तुमकां निवारता. देवाचेर विस्वास दवरल्या द्वारे देवच तुमकां राखून व्हरता. देवाचेर विस्वास दवरल्या द्वारे देवच तुमकां सांबाळटा. मुखार परतून म्हणटा की वळी 9 सर्वेस्परा भियेतले न्हू बऱ्या वस्तूक सासणाच्या संतोषाक आनी काकुतीक आशेवन रावा. सासणीक संतोषाक आनी काकुतीक ह्या दिसा राखून रावा. वर्स 10 म्हणटा की आदल्या पिळगेचेर नदर घाला. आदल्या पिळगेचेर अब्राहमाचेर, मोइशेचेर, इसाकाचेर आदल्या पिळगेचेर नदर घाला. श्रद्धक मेशक अबेदनगोचेर नदर घाला. जुजेचेर नदर घाला. पळय आदल्या पिळगेचेर नदर घाला. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलो. कोण तरी निराश जाला. कोण तरी निराश जाला की दानियेलाक वागाचे दोलीन घाले. वागांनी दानियेलाक केले की त्या वेळार ना. मागीर दानियल मरण पावलो जांफ्रो. त्या वेळार देवा एक साक्षी जावन गवाय जावन ताका दानियेलाक राखून व्हेले. वागाची तोंडां तेणें बांदली. सुरक्षीत तरान दानियेलाक त्या सुवातेर दवरले. देवाचेर विस्वास दवरा. दानियेलाक देवान सांडून घालूंक ना. देवाचेर विस्वास दवरला. श्रद्धाक मेशक अबेदनगोक उज्यांत उडयल्ल्या वेळार देवान सोडून घालूंक ना, सांडूंक ना. सेम देव न्ही गी. देव बदला लागी. देवा थंय कितें बदलावण आसली गी ना म्हज्या मोगाचेर. आमी आमचो भावार्थ दंडळयते आसा. आमचो भावार्थ आमी उणो करते आसा. आज पूर्ण रितीन त्या देवाचेर विस्वास दवरा. परतून म्हणटा की आमकां देवाचे उतार. तिरासणेन ताका भिवन चलतल्यांक ताणें केन्ना तरी सांडला गी. तिरासणेन ताका भिवन चल्ले वयसला ताणें केदाळा म्हणी सांडले आसा की. इस्रायल परचेक ताणें सांडले की. जेन्ना दर्यो तांच्या मुखार मेळ्ळ्या वेळार त्या दर्यांतल्या सुकी भुंयचेर थावन त्या इस्रायल परचेक ताणें पाशार करूं ना गी. परत म्हणटा की ताका उलो मारतल्यांक ताणें केन्ना तरी सांडला गी. केन्ना तरी सांडला गी ना म्हज्या मोगाचेर. त्या देवान आमकां कोणाकय सांडूंक ना. हे सकाळचे आमचे दोळे एकडे भर धांपया. आमचे हात आमी उक्ते दवरया. त्या सुम्याक अर्घ दिता आसतना उतार तुजे सुम्या म्हणून गायन गावच्या पयले आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत त्या सुम्याच्या हातांत समर्पीत करया. मनशाचेर पातयेवन, संवसारी उतराचेर पातयेवन, संवसाराच्या बुलोवणेचेर पातयेवन आमी कितले पयस मनुश्य गेला आनी दुकां गळयल्या. जांफ्रो खंयचे संवयेक आमी सांपडल्या. जांफ्रो त्या सुमेले काकूत मागया. ताची कृपा अनुभव करया. ताची सकत अनुभव करया. आनी माग्यांच्या दिसा आमी जेजू ह्या सकाळचे तुका वर्ग दिता. तुज्या बरवशेचे आनी बुजवणेच्या उतरां द्वारे म्हजो भावार्थ तूं थीर करना सायब. म्हजो भावार्थ तूं घट करना सायब. आज तुजेर पातयणी दवरूं. तुजेरच म्हजी नदर लावन जियों. सगळो हप्तो तुज्या मोगात एक जावन जियों. म्हाका कृपा बळ सकत लाभय म्हणून आज हांव तुजे लागीं परतून मागता. वै सुम्या म्हजें जिवीत उजवाडाय जेजू तुज्या उतरां द्वारे आज. वै जेजू आज म्हजें जिवीत सुफळ कर सुम्या. वै जेजू म्हजें जिवीत उजवाडाय. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. आशिर्वाद बेसांव म्हज्या जिवितांत देवय जेजू. तुज्या मोगातान मेकळे जावं म्हाका दिनाका. तुज्या कृपेन तूं म्हाका भर सुम्या. अर्गा तुका जेजू. वै सुम्या उजवाडाय म्हजें जिवीत जेजू. दैवीक तुझे उतार.
दैविक तुझे उतर सगळो दीस हर हप्तो आम्ही त्याच्या उतरां बळवंत जावया ताच्या उतर दोंदरच्या तलवारी बरी जेजू तुझी सकत आमचे देवय जेजू तुका अर्गात जेजू तुका वाकणी जेजू तुझ्या अमोलीक रक्तान आमच्या सकाळीच्यो दोन्ही तळकर आमची कावचणी भिरांत तस्कत काय असमाधान हिरारे अडकळे आमच्यातन पयस कर तुझेर विश्वास दवरलो तो केदीस कोणी निराश जाल्लो ना हर एक घडी तुझ्या पदव्यान ती भरला दोन्ही हात आमचे वयर बार म्हणे हालेलुया हालेलुया अर्गा तुका जेजू महिमा तुका वाकणी तुका जेजू तुझ्या आत्म्यान आमकां भर सुम्या जेजू हालेलुया तुझो आमचो आसरो तूं आमचो भरवसो जावन आसाय तूं आमचो आदार जावन आसाय तुजेर पूर्ण पातळी दवरून आज म्हाका करपा बळ सकतला पळय जेजू सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार जेजू तुझ्या मोगान म्हाका आरोन दवर जेजू वायटांतल्यान म्हाका मेकळो कर जेजू सगळो हप्तो चलोन व्हरून तुझ्या आत्म्यान म्हाका भर सुम्या जेजू पवित्र आत्म्या मुझे देवनी सर्गीचे आत्म्या मुझे देवनी दैविक आत्म्या मुझे देवनी देण्याचे आत्म्या मुझे देवनी सर्गीचे आत्म्या मुझे देवनी म्हणून मागया सा देवाच्या पवित्र आत्म्या मुझे देवनी तुझ्या स्पिरितान म्हाका भर सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका मेकळे कर सगळ्या अनकराच्या सत्तेतावन सगळ्या इरारांतल्यान बेजारांतल्यान खावचेतावन म्हाका सुटकाला पळय म्हणून मागया वेळार दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया सकाळच्या वेळार जाता जाल्यार आमचे दोळ आमी धांपया मागया देवाच्या पवित्र आत्म्या मुझे देवने म्हणून मागया तो पवित्र आत्मा आज ताच्या ध्यानान आमकां भरूं दी फळान आमकां भरूं दी संवसाराच्या बुलवण्यातावन कावचेण येतावन अस्कत काय हिरार येतावन बेजार येतावन आमकां सुटका जोडणी चित्र मागया आयचो दीस आमचो जाणकलो नंदन जाल्लो जावं दी देवाच्या उतराचेर आमी बळवंत जावच्या खातीर वायटा पाठ करचे खातीर एवकरेस्तान पूर्ण पातळी दवरचे खातीर देवाचे उतार आमच्या जिबेर हर एक घडी त्या उतरान आमी बळवंत जावचे खातीर मागया देवाच्या पवित्र आत्म्या मुझे देवने म्हणून सगळी सांगात म्हणया वेळा देवाच्या पवित्र आत्म्या मुझे देवने देवाच्या पवित्र आत्म्या मुझे देवनी नितळ कर आज म्हाका नितळ कर वायटांतल्यान म्हाका नितळ कर जेजू निर्मळ कर आज म्हाका निर्मळ कर म्हाका पवित्र कर सुम्या खुरपेन भर सुम्या देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आत्म्या मुझे देवनी आमचे दोन्ही हात वयर बारया आमच्या कुटुंब आमचे जेजूच्या मुखार उबारया सकाळीच्या वेळा तुझ्या गावाक तुझ्या बायलेक तुझ्या भुरग्यांक तुवें हाता घालचें काम तुझ्या बॉसाक तुझ्या कामात ते वावर करतल्या जणकल्या भाव भयण्यांक तुजो बिजनेस तुझी राराय तुझे शिकाप तुझ्या भुरग्यांची एग्जाम स्टडीज आज कोणी पिडेन आसा तांकां हॉस्पिटलांत असल्यांक जणकल्यान ते जेजूचे मुखार उबारया देवाच्या पवित्र आमचेर देवने म्हणून सर्गीच्या आत्म्याक उलो मान मागया आनी म्हणया वेळार देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवाच्या सर्गीच्या आत्म्या आमचे देवने तुझ्या ध्यानान आमकां भर तुझ्या फळान आमकां भर तुझ्या कोरप्यान आमकां भर सर्गीची ग्रेस काय आमचेर वळोन येवंदी नितळ कर आयच्या दिसा आमकां जण एकल्यान आमचे कुटुंब नितळ कर आमच्या भुरग्यांचे मायंड आज मत चंचल जाला जावं डायवर्ट जाला जावं आज आमचे उतार ते आयकना जावं सर्गीच्या आत्म्या तांचे देवने कृपेच्या आत्म्या तांचे देवने
बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या आत्म्या तांचे देवने वाईट तो निवार कामात असले त्रास इराराय बेसराय कावजुनी नापैसकर काम नात्यांग आज मोकळे मांडव तांची उक्ती जाऊ दे सम्या तुझ्या स्पिरिटान बोर हालेलुया हालेलुया we worship you Lord hallelujah we thank you Jesus glorify your name तुकास महिमा जेजू पवित्र आत्म्या आमचे देवाने पवित्र आत्म्या तुझ्या ध्यानान ससूंक आमकां करपा लाय पवित्र आत्म्या सगळो हप्तो सोसीक काय चलोवंक आमकां आदार दी पवित्र आत्म्या सगळो हप्तो तुझ्या मोगा लागीं राव जेजूच्या मोगा थंय जियोंक जेजू सांगात जियोंक जेजू थंय एक जावन रावोंक आमकां आदार दी बोळ दी पवित्र आत्म्या वायटांतून आमकां निवार पवित्र आत्म्या अस्कत काय तर आमकां सुटका लाय पवित्र आत्म्या सर्गीच्या ग्रेस केन आमकां भर पवित्र आत्म्या पवित्रपणान जियोंक आमकां करपा लाय पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या वायटा पाठ करूंक हर एखादें समाधानान जियोंक समाधानाचे देणे ह्या हप्त्यांत म्हाका फावो कर पवित्र आत्म्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा म्हजें काळीज म्हजें मन म्हजें जिवीत संपूर्ण तुज्या हातांत समर्पिता पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 we worship you Lord hallelujah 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 तुका अर्गा बापा तुका अर्गा जेजू तुका अर्गा पवित्र आत्म्या आराधन तुका सुम्या जेजू हालेलुया त्या सकाळच्या वता सुम्याक आमी अर्गा दिवन आसले ताचे सकाळ तुमी अनुभव करून घेतल्या बाळा हे वर्ती समाधान कुशलकाय आज तुमचो बरोसो घट जावन आसा आदल्या पिळगेचे नदर लाया ताचेर पातिल्लो कोण तरी खंतीन बेजारें सांपडला की ना तुमी आयचे दिसा ह्या कश्टांत सुटका आनी सडवण जोड घेतल्यात हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया हांव फ्लाविया कोडियाल टावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक शेता म्हजो पुतो इस्कलो मस्त करनालो त्या टायमार हांवें दिवान युनिवर्सिटी म्हज्या ब्रिटिशान घाल्लें तांणी आमकां देवाचे उतर दिले ती हांव रिपीट करनासली आतां म्हजो भुरगो इस्कलो सर्ट करना कुशेन इस्कला बैसर येता दुसरें म्हणजे टेस्टमनी म्हज्या पुताक शेळ कोंकली ताप सूट जाल्या वेळार हांवें दिवान युनिवर्सिटी म्हज्या ब्रिटिशान घाल्लें तांणी दिल्लें देवाचे उतर रिपीट करनासली आतां म्हजो पूत हुशार आसा देवाच्या उतराचेर इतली सकत आसा म्हणून दाखोवन दिल्या दिवान युनिवर्सिटी म्हज्या सर संद्यांक देव बरें करूं म्हणटा अर्गां तुका सुम्या जेजू होगळप तुका सुम्या जेजू सुती तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव प्रेमा हांव बोसरोतावन उलयतां हांव म्हज्या जिवितान देवान केल्ल्या हाज्या पासो उडासकाण साथ दिवंक खुशी व्हरता म्हज्या पुताच्या KNPC शिकप जातेत ताका शिकोवंक आशा नासली पूण ताका शिकेजे म्हण आमकां मस्त आशा आसली त्या देखून ब्रदर प्रकाशाले मागोवंक सांगलें ब्रदरान मागता म्हळें तिनूय पटीच्या मागण्यार हांव भाग घेताली एक दीस मागणें आयकतना म्हज्या पुताले मागणें आयकोवंक सांगलें दुसऱ्या दिसा ताणें हें मागणें आयकोवंक सुरू केलें दुसऱ्या दिसा ताजें मन बदललें मुखार कॉलेजी वचूं ताका उर्बा आयली मुखार शिकता म्हणालो मुखार शिकता म्हूण आमी ताका तयार करूंक सुरू केलें मुखार वचोंक आमकां धैर्य नासलें आमी इल्ल्या कश्टार आसल्या देखून पयले शिकल्या सराक हांवें फोन केलो तो मुखार शिकता म्हणटा इल्लें हेल्प करतात गे सरान सांगलें एक कॉलेजींत एक मात्र फ्री सीट बाकी आसा तुमी तक्षण वचून ताका एडमिशन करा आमी तक्षण वचून एडमिशन केलें पूण ताणें आशिल्ली सब्जेक्ट वा आशिल्ली कॉलेज ताका मेळोना ह्या घडयेर आमकां मस्त दूख भोगलें परत त्या मागण्यार हांवें मागोवंक सुरू केलें उंड्या रुपार आसले जेजू लेगी कंटिन्यू हांवें मागोवंक सुरू केलें आज्या पविस्मी ताका दाखयतलो नीस देव तूं एकलोस तुज्यान मात्र कितें करूंक साद आसा 3 दीस सोडन तुजे टिसेनी तुज्या आवय सांगाता घेवन परत या म्हडे सरान 3 दीस सोडन म्हजो पूत ताज्या फ्रेंड्सा सांगाता टीसी हाडू कॉलेजीक गेलो हांव रेडीच आसली ह्या घडयेर देवान आज्या पत्कन दाखयलें ताजे सांगाता गेल्ल्या भुरग्यांक टीसी हातान दिले टिचरीन हाका मॅडमा लेगीत उरलो भितर धाडले त्या घडयेर मॅडमाच्या तोंडांतून बरी बरी उतरां भायर आयली तुवें ही म्हजी कॉलेज सोड खंयच्या दुसऱ्या कॉलेजीक वयची गरज ना तुका खंयचे सब्जेक्ट जाय ते सब्जेक्ट तूं घे आनी 3 वर्साची फ्री शीट आनी युनिफॉर्म सगळी एक आजाप म्हणा बरी
देवान करून दाखयले आनी 1 रुपया खर्च नासतना तो आतां मस्त खोशयेन कॉलेजीक वता. सगळीं आजाप म्हणल्यार बरी हे सरा मुखार देवान करून दाखयले. हे आजाप करून दाखयल्ल्या धन्या देवाक हांव वर्गां दिता. चड आनी चड जेजूचो मोग करूशी केल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाचो कुटुंबाचो पाद्र्याबाचो उपकार बावडटा. थँक्यू जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जण एकले सकाळच्या उत्सार या सिराक चॅप्टर 2 वर्ड्स 1 to 8 सिराकाच्या पुस्तकांत 22 वळी 1 to 8 बऱ्या रितीने वाचया. म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळण्याक तयार राव. प्रामाणीक काळजाचो जा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भियेनाका. तुवें तुजे दीस सुखान संपोवच्या खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडिनाका. जे सगळे तुजेर येता ताचो स्विकार कर. तुज्या कश्टांत सोंसणीक जा. कित्याक भांगार उज्यान घाल तपासतात आनी देवाक मानवतल्या मनशाक कश्टाच्या आख्यांत ताचेर विस्वास दवर आनी तो तुका पावतलो. नीट वाटेन चल, ताचेर भरवसो दवर. सर्वेस्परा भियेतले न्हू, ताच्या काकुतीचेर भरवसो दवरा. तुमी पडना जावच्याक वांगडी वाट धरिनाका. सर्वेस्परा भियेतले न्हू, ताचेर विस्वास दवरा. सर्वेस्परा भियेतले न्हू, ताचेर विस्वास दवरा. परत 2 टेस्टमनी आमी ह्या स्वतार आयकुया. हांव पयल्यान धन्य देवाक अर्गां दिता. ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर हांव काळजान अर्गां दिता. हांव बळये जावन उलयतां. म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या देवेक काम मेळच्या खातीर मागोवंक हांवें प्रकाशान विनंती केल्ली. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी सदां रिपीट करनासलें. हांव म्हज्या देवेक बऱ्यांतल्यान बरें काम फोव केल्ल्या खातीर हांव काळजान अर्गां दिता. आनी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या दुयेचें काजार कोरोना ती फाटी वयतालें. हांव सदां देवा लागीं मागतालीं म्हज्या दुयेचें काजार बरें जातालें जावंक. कांय अडचण नासतना बऱ्या भाशेन काजार जाल्लें. हांव काळजान अर्गां दिता. तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या पप्पाची भलायकी बरी नासली. तो ICUंत आसलो. ताजे पासत मागोवंक विनंती केल्ली. तोय आतां बरो आसा. हांव काळजान अर्गां दिता. देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर हांवें कितें मागता तें सर म्हाका आतां फोव केल्ल्या खातीर हांव प्रत्येक जावं काळजान अर्गां दिता. डिवायन मासिक ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाश तांच्या कुटुंबाक देराळ तांचे आशिर्वाद मागून मागता. आनी देराळ आशिर्वादान देव तांकां फोव करूं दी म्हणून हांव मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव जॉयलेन मंगळूरता. म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या चेडवाक ब्रिदिंगाचे प्रॉब्लेम आसले आनी स्कॅन करतना ताका एडिनोसाचे प्रॉब्लेम आसा आनी देखून ताका एमर्जन्सी सर्जरी करीचे म्हणे. पूण आमकां सर्जरी करूंक नाका जाली. देवाचे फातरीन दवरले आनी देवाचें उतर आमी कंटिन्युअस रिपीट करता आसले. दिसाक 3 फावटी म्हणले बरें आमी रिपीट करत आसल्या. आनी 10 दिसा उपरांत दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन कन्सल्टेशनाक गेल्या आनी त्या डॉक्टरान म्हणलें की ते काय ताका सर्जरीची गरज ना, ताका वखदां दिता आमी गुण करता म्हणून. इतले व्हडले अजाप केले. धन्य देवाक हांव अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक की हांव देवाची देराळ आशिर्वादां आनी बेसांव मागता. देव बरें करूं. उतार आज देवाचे म्हणटागी आमकां जण एकल्या सिराक चॅप्टर 2 वर्स 1 आतांच वाचले. म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळण्याक तयार राव. सर्वेस्पराच्या मोगाक सांपडोवंक ताच्या हातान जिवीत दिताय जाल्यार ताळण्याक तयार राव. आमकां कश्ट दूख इराराय बेजाराय कितें तेंते सव आमच्या जिवितान येता. तेंते सव वर्ती न्ही, तेंते सवाचे जैत वेलो जेजू व्हरतो. अरे एका दिसा हांव तुमकां सांगता की कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतार म्हणटा की ह्या संवसाराचेर हांवें जैत वेला म्हणल्यार हे समज कश्ट दूख इराराय तेंते सवा अस्कतकाय बेजाराय उणेपण आसाच. अब्रामाच्या जिवितांत ती आयिल्लें. हर एकल्या जिवितांत ती कश्ट म्हणल्यार आयला. अब्राम कितली वर्सां राखून रावलो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज उतार देवाचे म्हणटा की म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळण्याक तयार राव. कितें कश्ट आयिल्ले तक्षण म्हाका कोणें कितें केलां गी, माट केला गी, मंत्रा केला गी न्हय. वळी 2 पळया
प्रामाणीक काळज असो जा, हाला नाकात तुम्ही, प्रामाणीक काळज असो जाया. कित्याक उतार दुसऱ्यान दावी वळी म्हणटा, आदल्या पिळगेचे नदर घाल. सर्वेस्परां कोणाक मनीस सांडला गी, देवान कोणाक मनीस सांडला गी. आमी पातकान जियेत आसतना देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताकच ह्या संवसारात दाण म्हाका आनी तुका त्या वायटांतल्यान सुटका आनी सडवण लाभयला. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी सडवणीची भुरगीं. उडास्त वरां जेजू क्रिस्त थंय एक जावन आमी जियेते आसा. त्या खातीर आमी एक सुरी कोणूच ना कोणाला शेअर करचे. जायते असले चिन्ह आमच्या जिवितान येतात, गरज ना. तो जेजू म्हणटा भिया नाका, हांवच न्ही गी तुज्या खातीर जीव दिल्लो, हांवेंच न्ही गी, कोणेच दिवना आज पर्यंत तुका, हांवें न्ही गी. मनशाच्या दृश्टीन आमी चिंता, आज सर्गीच्या दृश्टीन एक घडीभर चिंती आमी. दुसरे वाक्य म्हणटा की प्रामाणीक काळजा सुद्धा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. विघ्नाच्या वेळार भिया नाका, विघ्नाच्या वेळार भिया नाका, विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. विघ्न तुझे जैत व्हरूंक शकचिना. कित्याक तो देव तुका आरोन धरता, तो देव तुका कवर करता, तो देव तुका पटलून धरता, तो देव तुका ओक्कल धरता. कित्याक तूं ताच्या मोगाची. कश्ट येऊन दी, दूख येऊन दी, बेजार सुमी हांव तुज्या सांगत आसा म्हूण कांय जायना. तेंते समा कोण घेवन येयला तो तुजो भावार्थ पळोवन तुका सोंड डावता. तूं तुज्या भावार्थान घट जा, तूं तुज्या भावार्थान थीर राव. खंडीत जावन कश्टाची मोडा तुजे जैत व्हरूंक जावची ना. कश्टाची पदवी तुजे जैत व्हरूंक जावची ना. परत म्हणटा की तुम्ही तुझे दीस सुखान संपोवचे खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडी नाका, कश्टाक सांडी नाका. वळी चवथी म्हणटा की जे सगळे तुजेर येता ताचो स्विकार कर, ताचो स्विकार कर. तुज्या कश्टान सोंसणीक जा. जे कितेंय तुजेर येता सगळे स्विकार कर आनी शांत राव. एक्सोडस 14:14 म्हणटा की शांत राव, देव जुस्ता आनी तो सगळे करता. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या हप्त्यान येवच्या कश्टाक भिया नाकात, येवच्या तेंते सवांक भिया नाकात, येवच्या अडकळेक भिया नाकात, येवच्या इराराक भिया नाकात. तुमी चिंता जावं फ्रो हांगा मायकात हांव सांगता काय इजी नो. म्हज्या मोगाचे न्हू, हरी हांव एक मनीस, हांव एक व्यक्ती, तुमी. त्या खातीर येवचे कश्ट आज ते आमचे जैत व्हरूंक जावचो ना. कित्याक तूं देवाचें मंदीर. 1 कोरिंथियन 3:16 परत परत म्हणटा की देवाचो आत्मो तुज्या भितर आसा. संवसाराच्या आत्म्याचेर बळवंत आत्मो देवान आमचे भितर दवरला. हो आत्मो संवसाराच्या आत्म्याचेर पडाव करतलो आनी ताका सोलशितालो. मात्र न्हय, म्हाका आनी तुका बाच्या विजोण दितालो. आमच्या दोळा आमी दांपया, आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. एक घडीभर आमकांच आमी सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया. मोगाळ जेजू, आमची जिवीत आमी तुज्या मोगार उबारता सुमया. लायनीर आसल्या मात्र न्ही, सगळ्या संवसारांत आसल्या अस्कत जाल्ल्यांक, बरबसच्या भवार्थान दंडळतल्यांक, कावचेतल्यांक, गिराऱ्यांत सांपडल्यांक, आयसीयूंत व्हेंटिलेटर आसल्यांक, आज कोणाचें ऑपरेशन म्हणलां, आज कश्टान जियेतना दोळांतले दुखां गळोन जियेतल्यांक, काम नातल्यांक, कावच्यो इरारे भोगतल्यांक, पयशांच्या समस्यांक सांपडल्यांक, जण एकल्यांक तूं राखून व्हर, सांबाळून व्हर. तुज्या रगतान, तुज्या कुरपेन, तुज्या सक्तेन, तुज्या देण्यान जण एकल्या आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आनी हो सगळो हप्तो तुजेर भरोसो दवरून, तुजेर पातयेवन, तुज्या मोगात एक जावन जिवंक आमकां कृपा बोळ सकत लाभय म्हणून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, आयचो दीस तुमचो नंदन जावं दी. तो जेजू तुमकां खुशालकायेन समाधानान दवरूं दी. कितेंय व्हडले कश्ट आसूं दी तुमच्या जिवितान, त्या कश्टान एन्जॉय करा. ते जेजूक अर्घा दिया, वाकण या, दिनवास या. परतून आमकां बोळ गटाय सकत मेळटली. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. I am from Bombay. I want to give my daughters and sons' testimony. First and foremost, I thank God Almighty and Mother Mary for the favors bestowed on us.
My daughter's Dropbox visa was scheduled on 1st July 2022. For almost a week, we did not hear anything back from the consulate. One day we received the mail. We have to go and collect the passport. On collecting the passport, there was a letter stating that she has to appear for an interview. We were so tensed, but we were continuously praying to Lord Jesus to grant her the visa. She went for her interview and visa got approved. Thank you, Brother Prakash. I have been following your prayers from 2 years. Praise the Lord. The same way my son came to India during COVID period and went back safely. Thank you, Jesus. Thanks to Brother Prakash and his team for their lively prayers. प्रेज द लॉर्ड. हांव शालिनी उडपीतावन हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. देवान म्हाका दिल्ल्या सर उपकारांक अर्गां पाठयता. पयली टेस्टिमनी म्हज्या मम्मीक युरिनाचें प्रॉब्लेम आशिल्लें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडिल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांवें तें रिपीट केल्लें. आतां ती बरी जाल्या. दुसरी टेस्टिमनी म्हज्या पुताच्या एग्जामा वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ताचे आतां रिजल्ट आयला आनी तो बरो डिस्टिंक्शनान पास जाला. तिसरी टेस्टिमनी म्हज्या भुरग्यांचें विजा प्रोसेस बरेच जावन तीं सावदी येवन बऱ्या तरान पावल्यांत. ह्या सर देवान दिल्ल्या उपकारांक हांव अर्गां पाठयतां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. आनी तशेंच डिवायन मर्सी टीम बँड्रा हांकांय हांव म्हजो उपकार बावडटां. हांव पेट्रिशिया मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या घोवाची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हाका डायबिटीज सुरू जावन 10 वर्सां जालीं. देखून डॉक्टरान म्हाका किडनी, दोळे आनी हार्टाचे टेस्ट करूंक सांगलें आनी म्हज्या घोवाक सुमार 10 नमुन्याचे टेस्ट करूंक आशिल्लें. हांवें तक्षण डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हजो घोव सदांच रिपीट करनाशिल्ले. आनी मेच्या 20 तारखेर आमी टेस्टाक गेल्ले आनी आमचें पुरा टेस्ट नॉर्मल आयला. डायबिटीज ही कंट्रोलार आसा. येद्या व्हडलें आजार केल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं दी म्हणटा आनी देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर मागता. प्रेज यू आबा फादर, प्रेज यू जीसस, प्रेज यू होली स्पिरीट. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव फाटल्या 1 वर्सा जावन डिवायन मर्सी ग्रुपाचे मागणें आयकतें आसा. हांव म्हज्या मम्मीची आनी म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी मम्मी साबार 30 वर्सां जावन ITP वळख जावन आसा. आमी मम्मी खातीर ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड तांणी दिलें. आमी तें उतर रिपीट करनासलेलें हांव. आनी सकाळीं दनपारां आनी सांजेचें मागणें आमी आयकतें आसा. देवान मम्मीक एक बरो डॉक्टर फावो केलो आनी साबार 30 वर्सां जावन ती स्टिरॉयड टॅबलेट घेवन आशिल्ली. आतां डॉक्टरान ते टॅबलेट स्टॉप केलें. अशें साबार हेल्थ प्रॉब्लम देवान तिचें तें आसलेलें दाखोवन दिलां. आतां मम्मी इम्प्रूव जावन आसा. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हजी भयणीची. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी लागू केल्या उपरांत म्हजी भयण साबार 8 वर्सां उपरांत प्रेग्नंट जालें आनी ताच्या डिलिव्हरी टायमार ताका रूम मेळनासतना तांकां मस्त कश्ट जालें. ते दळ आमी डिवायन मर्सी ग्रुपा पिटिशन घालें आनी आमी 3 वरांच्या मागण्या सकट सांगता मेळोवन मागोवंक स्टार्ट केलें. आनी म्हज्या भोवजीचे म्हाका फोन आयिल्लें की तांकां रूम मेळना म्हूण. आनी डिलिव्हरी टायमार साबार कॉम्प्लिकेशनां आयलीं आनी कंटिन्युअसली देवाचें उतर आमी रिपीट करनासलेलें हांव. आनी ताजी डिलिव्हरी नॉर्मल डिलिव्हरी ताका जालें आनी ताका एक आमच्या बरी भुरगें फावो जालां. देवाक जावं महिमा आनी स्तुती. थँक्यू जिजस.